देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक सुम्या चडे आमचो भावार्थ शिसांनी जेजू लागीं विचारलें. खंयचें उतार आयकून पातका विशांत आयकून मनशाक पातकाक करचे हर एक संदर्भ आसात आनी ज्या मनशांत तें पाताक येता ताका आयकटा म्हणून थंयसर सांगलें. वय तसल्यान जिवच्या बदलाक गोमट्याक दांत्याचो फातर घालून दर्यांत उडचेंच बरें म्हूण सांगता. कित्याक असलीं कठीण उतरां जेजू क्रिस्त उलयता. ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्त कितें भलायकी दिवंक आयलो म्हणून तुमी चिंतात की न्हय. भागर पाताक तें खाण उडोवंक जेजू क्रिस्त आयलो. नितीवंत आमकां करूंक जेजू क्रिस्त आयलो आनी तें नितीवंतपण जोडून घेवंक आमकां आज अवकाश जेजू क्रिस्त परत करून दिता. आज आमी जेजू लागीं कित्याक पासत येता? आमचो भावार्थ सोडोवंक. कसलो भावार्थ सोडयचे? आमकां अद्भुतां करूंक, आमकां ह्या संवसाराचें मेळूंक आमी जेजू लागीं येता. पूण केदाळाय म्हणे ह्या भावार्था पासत आमी आयल्या गे. कशें आमकां हो भावार्थ मेळटा? जेजू क्रिस्ता विशांत आयकताना आमकां खंडीत जावन भावार्थ उदेता. वय भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत दुसरें कितेंच करूंक येवंक ना, पूण ताणें करून दाखयलें. तो देवाचो पूत म्हणून हर एकल्यानी समजाचें म्हणून ताणें तें करून दाखयलें. पूण जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्ल्याचो उद्देश इतलोच की आमकां त्या पातकाच्या बांदपासतावन सोडोवंक. कित्याक हर एक मनीस पातकी आनी हर एका मनशान तें नितीवंतपण होगडायल्लें. तें नितीवंतपण म्हळ्यार देवा मुखार रावूंक आमकां योग्यता नातल्ली. हर एका मनशान दांत्याचो फातर घालून उमखाडून थंयसर मोराचें आसलें. कित्याक आमच्या तावन हर एका दिसा पाताक जावनूच आसा. जेजू क्रिस्त ती पातक्याक कांटाळना, बगर पाताक कांटाळटा. कित्याक पाताक मरण हाडटा. देवा तावन आमकां विंगड व्हरता आनी देखूनच जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो आनी ताच्या कुडीर ताणें आमची हर एक पातकां ताणें ताच्या कुडीर काणगेलीं आनी तीं ताणें नास केलीं. वय भाव भयणीनो, असलो भावार्थ मात्र आमकां सस्नीक जिवीत दिता. असलो भावार्थ मात्र आमकां नितीवंत करता. ताच्या रगतान आमकां धुवन नितळ करता. नाजाल्यार आमी ह्या संवसारांत केवल त्या शिसांक समजुना. चडय आमचो भावार्थ मुळें आनी थंयसर जेजू क्रिस्त म्हणटा सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ आसल्यार पुरो. वो ह्या हो रूख वचून दर्यांत पडटा म्हणून थंयसर तांकां सांगता. आनी तसलो भावार्थ आमकां सस्नीक जिविताक व्हरिना. बगर जेजू क्रिस्ता थंय आमी केदाळा नितीवंतपण जडटा आनी जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणून आमी केदाळा पातयता. तसलो भावार्थ मात्र आमकां सस्नीक जिविताक व्हरून पावयता. आनी तसलो भावार्थ आमकां कोणातोन मेळटा? जेजू क्रिस्तांतोन मात्र, शुभ वार्तेतोन मात्र. आनी ही बरी खबर आमच्या काळजांत ती मास जाताना आमी सस्नीक जिवीत जोडटा. आनी सस्नीक जिवीत आमकां कितें करता म्हळ्यार आमी निरंतर देवाच्या आजारपणान नितीवंत जावन जेजू क्रिस्ता मरेफात आमी रावता. आमेन.